हांव 4 फाटी पंच जालो, 2 फाटी सरपंच जालो. हय, लोकांनी म्हाका खूब माय दिली लोलयेच्या. हांव एक गरीब घराण्यांतलो, हांव मोठो कांय न्ही. हांव काम करत गेलो, काम करत वता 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 म्हाका लोकांनी ह्या वार्डांतल्यान त्या दुसऱ्याय वार्डांत शिकून हाडलो. हांव सरा बरोबर आनी संतोश सरा बरोबर डेली आसता. हांवें सराचें सभापती पद पळयलें आनी मंत्री पद पळयलें. म्हाका गांवांत जितलो फायदो सरकाराचो घेवंक मेळटा हांवें केन्नाच सोडना. जो म्हळ्यार GI फंड बी पैंगीण पंचायती खबर आहा हांव स्पर्धा कशी करता. हांवें जवळ जवळ हें करून 6 कोटी 2 वर्सां हाडले. ते म्हणटा कशें हाडले ते कशें हाडले तें आतां तुमकां कळटलें, तुमचे बरोबर हांव आसतलो. कित्याक म्हाका खबर आहा पयशे कशे हाडप. तुमी कांय भिनाकात, पयशे मेळटले, फक्त फंड्स येवं दी. मुखार बशिल्लो हांव म्हागेलो रायट हँड संतोष बाब. काम करपाची न्ही उमेद उरपाची, फूल जाल्यार कांय ना. हांव अभिमानान सांगूंक शकता म्हाजी 2017 2002 जेन्ना म्हळ्यार हांव सरपंच उरलो आनी आयज म्हळ्यार म्हाजी नॉन करप्ट पंचायत, म्हाजे पंचायत वांगडी नॉन करप्ट, थंय म्हाजो डेप्युटी सरपंच बशिल्लो आसा तो पंकज बाब. म्हाका चड तुमी हायवेक लागना, कमी लागतात. गालजेबाग त्या वटचो भाग लागता, पूण म्हाका जो दापटा सारको भाग लागता तेजेर गोरू बसतात आनी गोरू बसतात आनी एक्सिडेंट रातीन जातात. तितून मनुश्यांनी जाता आनी गोरवांय मरतात. मनीस कोणी पडले जाल्यार मनीस धांवता, ताका हॉस्पिटलांत व्हरता, पूण गोरवां हें करपी कोण ना. गेली सातत्यान 6-7 वर्सां तें कार्य म्हाजी पंचायत मंडळ आनी म्हाजी JCB कार्य करता, हें फ्री ऑफ कॉस्ट. कित्याक हितून कितें मोटें काम करना आमी, पूण तांकां कोण वाली ना तांकां पावपाचो काम आमी करतात. पयरूच फाटीं आमी एक 5-6 म्हयन्या पयलीं ह्या दिसा एक व्हिडिओ व्हायरल जाता आसतले, जे काही राजकारणी तांकां उलोवपाक हें ना, तेजेर उलयतात स्मशान भुमीक घोटाळो केलो म्हूण. हांव आजूय सांगता, घोटाळो करता जाल्यार पयलीं पयशे काडपाय आनी मागीर घोटाळो जाता. आयज म्हणल्यार ज्या स्मशान भुमीचें 7,40,000 टेंडर जाला ताका 15 लाख रुपये खर्च केला. 1 रुपया पंचायतीन काडिल्लो ना आनी सुसज्जशी रिनोवेट आमी पंचायत केल्ली आसा, हें केल्ली आसा स्मशान भुमी. तितूंकय म्हाजेच पयशे म्हाजे पंचायत मंडळाचे आसात. हांव सांगूंक सोदतां, कार्य करता जाल्यार तुम सारके एक कडेन आसत जाल्यार काम करपाक कांय न्ही. ज्या दीस म्हाका तिकेट डिक्लेअर जाली आनी ज्या तरेन सुनील भाई बाकीचे सगळे आसात आनी अशेंच म्हाजे उच्च वर्णी स्वारस्वतांतले म्हाजे फ्रेंड आसात आनी हांव टक टक करून सगळ्यांक घालतालो. तेन्ना हांवें म्हळें सर म्हाका सपोर्ट जाय. तेन्ना म्हाका एकच मॅसेज आयलो 100%. आनी तेणी म्हाका इतलेंच सांगलें, तुमकां म्हाजोच न्ही तर फूल वार्ड म्हणपाले जो महालवाडा आसा तो तुमचे बरोबर भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसतली. आनी ही आज उपस्थिती पळयतकीर म्हाका खऱ्यांनीच उमेद आयली आनी हांव दिसलें कित्याक 100% न्ही 200% तुमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसतले, म्हाजे बरोबर आसतले. आतां सराल्या मनाक आसा जे शिगमे बिगमे जाता गांवां गांवां, हांव सर ना म्हूण हांव उलयतां. सरान सगळे कडेन सांगिल्ल्या जे गांवची शिगमे चलतात तांकां आपूण स्पेशल स्कीम करून 2 लाख रुपये दितलो म्हूण. म्हळ्यार खऱ्यांनीच आमकां अभिमानाची गोश्ट आहा. कित्याक आमची संस्कृती जावं आमची दायज टिकोवपा साठी सरकाराचो हातभार लावपाक आमकां गरजेचो आसा. मतां तुमी कोणाक मारपाची तुमी चिंतात, जो विकास करता ते चिंतात. म्हाजी चिन्ह आसा भारतीय जनता पक्षाचें कमळ चिन्ह आसा. तुमकां जर हांव काम करतो असो दिसता, परतून आयकायात, हांव काम करतो असो दिसता जाल्यार म्हाका मत दियात, भारतीय जनता पक्षाच्या कमळाक मत दियात.